नमस्कार. दूरदर्शनच्या सगळ्या पळोवप्यांक म्हाजो माय मोगाचो येवकार. इश्टांनो, पर्यावरण म्हणटकीर तितून झाडां, वेली, पानां, फुलां आनी ताजेच बरोबर येता ती जनावरां. जनावरांचे आतां जतनाय, संरक्षण हो एक व्हडलो विशय आसा आनी जितली मनशाची उदरगत ही इम्पॉर्टंट आसा, म्हत्वाची आसा, तितलीच ह्या इकोसिस्टम ही तशीच चालू रावप आणि ह्या इकोसिस्टमांतल्या प्रत्येक घटकाचो एक म्हत्वाचें योगदान आसा. त्या म्हत्वाच्या योगदानाचेरय सगळ्यांचो उजवाड तसोच पडून तेजें रक्षण जावप, जतनाय जावप तेय तितलेच म्हत्वाचें आसा. आणि आयज आमच्या बरोबर म्हणजे आयज आमचे आयजचे पावणे ह्या सदरान, ह्या कार्यावळीन आमच्या बरोबर स्टुडियोन आयज उपस्थित आसात. अशेच एक पर्यावरण मित्र म्हणूं येता आमी तांकां, आणि सर्प मित्र अंत्रुज महाल म्हटल्यार आमच्या फोंड्या वाठारांतले सुप्रसिद्ध असे सर्प मित्र श्री श्रीचरण देसाई. आणि तांच्या बरोबर आमी भासाभास करतली. ताज्या पयलीं आमी तांची मातशी वळख पळोवयात. श्री श्रीचरण देसाई हे फोंड्या वाठारांतले आणि सबंद गोंयभर एक प्रसिद्ध नामनेचे असे सर्पमित्र, पर्यावरण मित्र. गेली कितलीशीच वर्सां म्हणजे गेली पुराय 15 वर्सां ते ह्या क्षेत्रांत कार्यरत आसा. आणि फक्त एक ॲनिमल रेस्क्युअरच अशें न्हय, तर पर्यावरणाचो सांबाळ जावप, पर्यावरणाचें रक्षण जावप, जनावरांची जतनाय, जनावरांचें रक्षण करप आणि त्यांचे आमच्या इकोसिस्टमान आशिल्लें म्हत्व याच्या बद्दल अवेअरनेस क्रिएट करप आणि हेजे तरेतरेचे वर्कशॉप्स, कार्यावळी तयार करप अशें व्हड कार्य ते करत आसात. तर त्यांच्या बद्दल आमी जाणून घेवयात, त्यांचे कार्य आमी जाणून घेवयात आणि तांकां येवकार दिवयात आमच्या सगळ्या दर्शकां कडल्यान, आमच्या स्टुडियो कडल्यान. बाब श्रीचरण देसाई, तुमकां येवकार. सगळ्यान पयलीं आतां पर्यावरण मित्र, सर्पमित्र म्हणून तुमची एक वळख आसा. पुराय गोंयभर तुमकां सगळे लोक वळखतात ह्याच स्पेशल तुमच्या आयडेंटिटीन. तर म्हाका एक पयलो प्रश्न असा मनान येता की तुमकां सर्पमित्र जावपाचें अशें मनान केन्ना आयलें, कित्याक दिसलें अशें? हय, तसो हांव कॉलेजीन आसतना आमच्या एका असो एक कॅम्प आशिल्लो आनी कॅम्पाक अमृत सिंग जे गोंयानूच रावता डिचोलीचे, ते सुद्दां म्हणजे म्हाज्या पयलींच्यान एक 20-25 वर्सां पयलींच्यान ह्या कामान आसा. तांचो एक सापांचेर जागृती असो स्नेक अवेअरनेस प्रोग्राम आशिल्लो, तो एटेंड केलो हांवें. आणि तेन्ना म्हाज्या लक्षान आयलें की आमच्या घरान, म्हणजे हांव पिरवळचो तसो, सो पिरवळा घरान जिवाणें आयलें की मारप हें सदांचें. म्हणजे बऱ्याचशा खेडेगांवांनी अशें आसा, सादारण नागाक मारना पूण बाकी कसले जिवाणे असले जाल्यार ते मारप जाता. सो तें चालू आशिल्लें. सो म्हाका खंय तरी एक दिसलें की एटलिस्ट घरान येता ती जिवाणी तरी हांव काडून भायर उडोवपाक शकता काय कितें. अशी सुरवात जाली. हांव मागीर तांकां कॉन्टॅक्ट केलो की म्हाका शिकपाक जाय म्हणून. पूण कितें आसा न्ही की तुमकां कितें तरी एक वेगळें शिक्षण मेळ्ळें साप धरपाचें की तेजी जबाबदारी येता अशें म्हणटा न्ही. तर तशें जालें की हळूहळू नंबर स्प्रेड जावपाक लागलो आनी ते वाडतूच गेले अशें. आनी आतां पर्सनली जर पळयलें जाल्यार सादारण वर्साक 1200 ते 1500 कॉल्स आमकां येता अशें. म्हणजे हे फोंडा वाठारांतले आनी गोंयचे धरले जाल्यार 5,000-5,500 आतां रेस्क्यू कॉल्स NGO जे आसा, एनिमल रेस्क्यू स्क्वॉड आसत किंवा आमची जी सेव म्हणून संस्था आसा तांकां आमकां इतले कॉल्स येता. सादारण अशी ही सुरवात जाली अशें. हे 2008 गोश्ट ही. हय, मागीर थंयच्यान जे सुरू जालें तें मागीर आनी थांबूच ना, तें काम चालूच आसा तशें. खरें आसा. बाब श्रीचरण देसाई हांच्यांनी मास्टर इन फायनान्शियल सर्विसेस केल्लें आसा आनी गोवा स्टेट वायल्ड लायफ एडवायझरी बोर्डाचेर ते 2016 पासून आसात. तशेंच ॲनिमल रेस्क्यू स्क्वॉडाचे ते मेंबर आसात. मागीर स्टडी अँड अवेअरनेस ऑफ वायल्ड लायफ अँड एनवायरमेंट ह्याचे ते संस्थापक जावन आसात. त्यांच्यांनीच ही संस्था निर्माण केल्या आणि त्याच्यातर्फे तरेतरेच्यो कार्यावळी, कार्यक्रम ते घेता. तसेच फाटल्या 15 वर्सां पासून हे ह्या कार्यक्षेत्रांत कार्यरत आसा. त्यांची एक टीमूय तयार आतां म्हाका दिसता जाल्या. तुमचो अमृत सिंग तांच्या बरोबर पयलीं शिकप आणि त्यांच्या वर्कशॉपान तुमी गेल्ले, तर आता त्यांच्याही टिमीन तुम्ही आसा, त्यांच्या टिमीचो एक मेंबर आसा. सो त्यांच्या बरोबरचो तुमचो एक अनुभव कसो आशिल्लो? सांगपाचो म्हणजे जाल्यार अमृत सिंग सर जे आसा, म्हणजे 1991 तेणी हे सगळे साप धरपाचें काम केलें. म्हणजे त्या वेळार स्नेक रेस्क्यू हो कॉन्सेप्टूच नाशिल्लो. काही महाराष्ट्रान, काही तुरळक अशा जाग्यांनी साप धरप, सर्प
मित्र आसत किंवा साप पकडणेवाला अशी ती एक ताजी सादारण ओळख आशिल्ली. पूण ताणी ते स्नेक रेस्क्युअर म्हणजे स्नेक आमी धरना स्नेक वाचयता. सो हो जो कॉन्सेप्ट आसा म्हणजे ते फक्त साप धरपा पर्यंत ताजो हे ना, सीमित ना की तो साप वाचोवप जाल्यार थंयच्या लोकांकूय बरोबरूच अवेरनेस दिवप. साप कित्याक येता तुमच्या घरान, तो येवपाक जाय नाल्यार कितें करप, आनी एका मागीर आमी साप सोडटले म्हणजे मारप कित्याक ना. हो जो अवेरनेस आसा हो 1991 अमृत सिंग सरांनी सुरू केलो. म्हणजे त्या वेळार गोंयांत तर कोणाकूच ताचें ज्ञान नाशिल्लें आनी तांणी स्वताच्या प्रेरणेनूच ते सुरवात केली अशें. आनी तशें जर म्हणपाक लागले की स्नेक रेस्क्यू, स्नेक हँडलिंग आसत, सापाची किंवा खंयच्याय प्राण्याची मानसिकता समजून घेवन ताजी रेस्क्यू करप, ताका हँडल करप, हें हांव अमृत सिंग सरा कडल्यान शिकलो. हें तशें जगान हांव म्हणटा की काही खूब थोडे जाण आसा जे हे करूं शकता. म्हणजे तुमी जर तांकां जर पळयलें जाल्यार कितले सहजतेन खंयचोय प्राणी आसत. म्हणजे त्या वेळार तर इतले इक्विपमेंट्स आनी हें कांयच नाशिल्लें आनी ताका लागून पण त्या सुद्दां परिस्थितीन म्हणजे तांणी आपलें आयुश्य सगळें ह्याच कामा खातीर वेचलेलें आसा. म्हणजे ते आतां बाकी आनी उद्योग धंदा कांयच करिना. स्नेक रेस्क्यू किंवा हे जे सगळें काम आसा, ट्रेनिंग्स दिवप हेंच करता आनी तेच मागीर तांच्या प्रेरणेनूच 2013 आमी ही संस्था स्थापन केली आनी मागीर तें काम बऱ्या तरेन आनी फुडें धरपाचें काम सुरू आसा. खरें म्हटल्यार आतां आमी पयलींच म्हटल्यार सोरोप म्हटल्यार कित्याक आमच्या घरान जर येता बीन अशें आमी दिश्टी पडटा जाल्यार सुद्दां आमी भिता. तर विशारी बिन विशारी हे तुमी कशें वळखता, म्हणजे कशें ते आयडेंटिफाय करप? तशें ताका एक बिन विशारी किंवा विशारी वळखपाक असो कांय रूल ना. एक खुबशे वॉट्सॅपार बी आतां फॉरवर्ड्स येता की अशी तकली अशी आसा जाल्यार विशारी, तकली अशी आसा जाल्यार बिन विशारी, शेपडेचेर आनी कितें. ताजो अभ्यास केल्या शिवाय ते विशारी किंवा बिन विशारी कळना. म्हणजे बाबा एक तुमकां 4 टिप्स सांगले आनी कळटले तर अशें नासता. ताजो वेवस्थीत अभ्यास, कारण एकाच सारखे दिसणारे 2 किंवा 3 सुद्दां साप आसता जे एकाच सारखे दिसता पूण काही गोष्टी वयल्यान ते ताजी फरक कळटा. सो ताका लागून आमी सांगता की साप वळखपाक जर शिकपाक जाय ताजो अभ्यास करपाक जाय. ताजी पुस्तकां आसा किंवा एक्सपर्ट जे आसा तांचे कडल्यान ते शिकप. सो बेजीक आतां कशें आसा की गांवांनी, स्पेशली खेडे गांवांनी लोक कशे आसा की तांकां विशारी जिवाणी पक्की कळटा. सो ते जर ना जाल्यार बाकी सगळी बिनविशारी असो सादारण अंदाज आसता. काही थोडे दिवड आसता व फास्ट धांवता, सो ताज्या वयल्यान लोक याद दवरता. म्हणजे आमचे जे जाणटे आसा तांणी काही गोश्टी घालून दिल्ल्यो आसा आनी दे आर व्हेरी इफेक्टीव. म्हणजे तेजो जसो साप नाग आसा जाल्यार तो रावता, म्हणजे तो बेश्ट धांवणेल्यार सुद्दां वचना पूण दिवड वता. अशे काही गोश्टी उदकान विशारी जिवाणे चडशे आसना. सो हे जे थोडेशे रुल्स आसात, थोडेशे सामान्य ज्ञान म्हणटा की हे आमच्या गांवांतल्या लोकांक हे आशिल्ले. पूण जर पुर्वापार चलत आयिल्ले आसा, खुबशे कॉन्सेप्ट आसा अशे. पूण जर आमकां आयडेंटिफिकेशन जर म्हणत जाल्यार ताजो अभ्यास केल्या शिवाय ते शक्य ना. सर्वसामान्य मनशाक तितली इन्फॉर्मेशन आसना. तुम्ही तेन्ना जेन्ना फोटो पळयता तेजे बद्दल कितें तरी ह्याच्या कडल्यान आयकता, तुमकां कॉल येता. म्हणजे कशें आसता की फक्त रंग हेज्या वयल्यान साप वळखप येना. ताजे स्केल्स, ताजे बॉडी पॅटर्न्स, ताजे हेड आसा हाज्या वयल्यानूच ते सापाची वळख जाता. म्हणजे आतां आमकां खुबशे जे रेस्क्यू कॉल्स येता ते आतां तर अशें ट्रेंड जाला की ते पयलीं फोटो धाडटा. हांवें जर सांगलें बिन विशारी आसा तो एक तर म्हणटा आपुणूच काडून उडयता भायर, नाजाल्यार आसूनी तो अशें म्हणजे भायर आसा जाल्यार घराच्या. सो हो एक खूब आमकां म्हणजे हाजो नेटवर्काचो, मोबायल टॅक्नॉलॉजीचो खूब फायदो जालो. म्हणजे आमचे 30 to 40% कॉल्स हे आमचे अशेच जाता की ते फोटो धाडटा आनी आमकांय ते बरें पडटा. म्हणजे इतले तर एक वचपाक नाका. दुसरी गोश्ट अशें आसता की विशारी किंवा फोटो पळोवन एक कळटा की बाबा हो साप खंय तरी झाडांनी आसा, तो मेळपाना, आमी थंयच्यानूच सांगू शकता. किंवा घरान भितर आसा जाल्यार कळटा. सो टॅक्नॉलॉजी लागून एक हो फायदो आसा. हय. तुम्ही इतली वर्स जाली हे काम करता, ह्या क्षेत्रान आसा, तुमचें काम कशें आसता? म्हणजे एक कॉल येता मागीर तुमी थंय वता, कोणागेर मेळ्ळो धरलो बी कितें, कशें आसता? हय, म्हणजे सादारण कामाची आमची सुरवात जाली ती हीच हेज्या पासूनच जाली. स्नेक रेस्क्यू किंवा साप वाचोवप हाज्या पासूनच सुरवात जाली. पूण आमच्या मनान अशे प्रश्न पडत गेले की बाबा स्नेक रेस्क्यू कितली वर्सां चालू दवरप. लोकांनी कॉल करप बंदूच करपाक जाय खरें म्हणजे की बाबा आसा न्ही घरान, आतां घरान आयला जाल्यार ओके, पूण भायर खंय कंपाउंडान आसा जाल्यार सुद्दां लोक कॉल करता. सो आमी ताजी लोकांची मानसिकताय हळू तेजी शिकपाक लागले. म्हणजे फक्त ते आतां कशें आसा की साप कॉल आयलो की साप धरप हेज्या पर्यंत ते सीमीत ना की आमी आतां हळू लोकांक ट्रेन करता.
ऑन फर्स्ट रिस्पॉन्स म्हणटा आमी ताका. स्नेक रेस्क्युअर सगळे जावंक शकना बट फर्स्ट रिस्पॉन्डर्स जावंक शकता. म्हणजे फर्स्ट रिस्पॉन्स म्हणजे कितें की साप दिसलो जाल्यार वॉट इज युअर फर्स्ट रिस्पॉन्स. थोड्यांक भंय दिसता, कोणाक मारचेशें दिसता, वेगळे वेगळे आसा बट किंवा थोड्यांचे बिलीफ्स आसता. सो फर्स्ट रिस्पॉन्स हांव ऑलवेज अशें म्हणटा की इट इज अ बॅलन्स बिटवीन युअर बिलीफ्स ऑर युअर फियर अँड युअर रिस्पॉन्सिबिलिटी. त्या वेळार तुमची जबाबदारी कितें आसा की बाबा ह्या सापाक मारप ना, कोणाक आपोवप, कॉल करप, हें आमी आतां हळू ट्रेन करपाक लागले. वी आर ट्रेनिंग स्नेक रेस्क्युअर्स ऑल्सो आनी जे रेग्युलर पब्लीक आसा, लोक आसा, तांकांय आमी ट्रेन करता हळू की अवेरनेस आसत किंवा ज्या जाग्यार वता रेस्क्यू करपाक थंय सुद्दां आमी अवेरनेस दिता की बाबा कितें करप साप आयल्या अशें. आनी ताज्या बरोबर आमी अवेरनेस आसत, ट्रेनिंग्स आसत किंवा सापा बद्दलची चुकीची माहिती समाजान खूब कडेन पसरलेली आसा ती आमी सांगपाचो प्रयत्न करता. म्हणजे आतां खुबशे आमकां रिलिजियस इन्स्टिट्यूशन सुद्दां आमकां आपोवपाक लागल्या कारण काही तश्यो थोड्यो सापा बद्दल चुकीची माहिती आसा किंवा माहिती योग्य आसता पूण ती चुकीच्या प्रमाणान सांगलेली आसता. सो तेज्या खातीर आमी आतां चड काम करता किंवा वन्य प्राणी आनी ताज्या बरोबरूच साप किंवा वन्य प्राणी यांचो ट्रिटमेंट आसत हाजेरूय आमी आतां काम सुरू केलां. अशें पण ही खूप बरी गजाल आसा की रिलिजियस इन्स्टिट्यूशन सुद्दां हितून कितें तरी करपाक पळयता, लोकांचो जो गैरसमज आसा तो घालोवपा खातीर प्रयत्न करता आनी तुमकां हेज्यान फुडें म्हणजे फक्त रेस्क्यू करपाकच न्ही तर लोकांक जागृताय हाडपा खातीर सुद्दां एक प्रयत्न चालू आसा. अशें आतां सोशल मिडियाचो जेन्ना तुमी हे अशें काम करता म्हणजे फक्त धरप साप आनी तांकां योग्य जाग्यार सोडप अशेंच न्ही तर तुम्ही जे वेगवेगळे वर्कशॉप्स घेता, एक अवेरनेस हाडटा, ताज्या सगळ्या हितून सोशल मिडियाचो तुमकां कितलोसो फायदो जाता? सांगपाचें म्हणल्यार आतां सगळे समाजान म्हणटा की सोशल मिडिया आजची पिढी ताच्या फाटल्यान लागल्या, खूब टायम दिता, पूण आमकां जर सांगशी जाल्यार सोशल मिडियाचो आमकां सगळ्यांत चड बरो फायदो जालो किंवा फायदो जाता डे टू डे. कारण कशें आसा की एक म्हणजे आतांची जी पिढी आसा ती खूब एक्टीव आसता सोशल मिडियाची आनी आमचे चडशे अशे रेस्क्यूस आसत, अवेरनेस सेशन्स आसत ऑर ट्रेनिंग सेशन्स हे सगळे आमचे सोशल मिडियाचे थ्रू जाता. आनी द रिस्पॉन्स वी गेट इज म्हणजे एवरी आमकां ट्रेनिंग जर आसत जाल्यार आमकां ते रजिस्ट्रेशन क्लोज करची पडटा एवरी टायम. कारण भुरग्यांक आतां शिकपाचें आसा आनी सेन्सिटिविटी आसा मेनली खंयच्याय इश्यूचेर कसो विचार करप. सो हें आसा किंवा चुकीची माहिती चेक करून पळोवप हे जे आसा म्हणजे दोनी आसा. म्हणजे आजची तरुण पिढी जी आसा ती बाकीच्यो गोश्टी जरी आसल्यो तरी हे सेन्सिटिविटी किंवा रिजनींग सोदप हें करता. सो आमकां सोशल मिडियाचो खुबसो फायदो म्हणजे अवेरनेस आसत किंवा सांगपाचो मुद्दो म्हणल्यार आतां आमी दर म्हयन्याक खुबशे एनिमल्स रेस्क्यू करता, वायल्ड एनिमल्स. आनी गोंयान अशें आसा की वायल्ड एनिमल्सा खातीर ट्रिटमेंटाचो कांयच ऑप्शन ना. सो आमी ठरयलें की आमी करतले एनजीओ म्हणून. सुरवातीक कितें जातालें एखादो प्राणी आयलो, पक्षी आयलो, ताजें ट्रिटमेंट आसत, ऑपरेशन्स आसत, हें आसत अशें जातालें. पूण आतां लोकांक परत ते सोशल मिडिया लागून खूब आमचो हें जालो की प्रसार जालो ते की बाबा कोणी तरी आसा नाल्यार एक जखमी जनावर रस्त्यार आसा जाल्यार कोण ताका म्हणजे गोरवां, कुत्रे, माजरां हेज्या खातीर खूब शेल्टर्स आसा, डॉक्टर्स आसा, संस्था आसा, पूण वायल्ड एनिमल्सा खातीर कोण ना. म्हणजे हांव म्हणटा की ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा बट तांचेय लिमिटेशन्स आसा कारण तांचे कडेन ट्रिटमेंट सेंटर ना. सो मागीर ते कितें करप, ते म्हाजे कडेन येवपाक लागले आनी आतां आमचे म्हयन्याचे जवळपास डॉक्टराचे बील आहा ते 20-30 हजार 40 हजार पर्यंत जाता. आतां हें आमकां संस्थेक कांय शक्य ना. अजून तरी आमी CSR डोनेशन्स घेवपा लागून आतां फुडें विचार आसा. तर तुमकां आश्चर्य म्हणजे हांव अशें बील जेन्ना आमकां डॉक्टराचें येता आय जस्ट पुट इट ऑन सोशल मिडिया आनी जस्ट आवाहन करता लोकांक की अशें आसा. लोक 500,000 दिवन आमकां जाय तितले पेक्षा चड आमकां आतां पर्यंत मेळ्ळेले आसा. म्हणजे आतां पर्यंत म्हाका म्हणजे पयलीं सुरवातीक जे एक वर्सभर म्हाका पॉल्सांतल्यान पयशे घालचे पडले. आतां तशी परिस्थिती ना. एक आवाहन केलें की म्हणजे लोकांक आतां विश्वास बसला की बाबा आमी बरें काम करता, आमी रिजल्ट्सूय दाखयता, ते पोस्ट करता सोशल मिडियाचेर. थोडे डोनर्स आहा ते आपूण येता सोडपाक एनिमल जर रिलीज आसा ते येता. सो ते एक विश्वास बसला. सो सोशल मिडिया आनी पब्लीक जो पार्टिसिपेशन आसा ताजे खूब आमकां उपयोग जालो. सोशल मिडियाचो अशा तरेन तुमकां उपयोग अवेरनेसूय म्हणून आनी फायनान्शियली हेल्प करता, सपोर्ट मेळटा. पयलीं तुमकां तुमच्याय बोल्सांतले पयशे घालून ते सगळे करचे पडले. हय, करचे पडले.
म्हणजे काही वर्सां पयलीं म्हजो बिझनेस आशिल्लो, हांव बिझनेसान फॅमिली बिझनेसान आशिल्लो, पूण 2022 नंतर आतां हांवें पूर्णपणे ह्या हातून भितर ह्याच फिल्डान हें करून दिलां, म्हणजे नोकरी वेवसाय काय ना. सो खूब कठीण निर्णय आशिल्लो, कारण ह्या हितून कितें पयसो ना कांयच ना, पूण गरज आसा अशें लक्षांत आयलें एक, आनी व्याप वाडत गेलो. सो मागीर सगळें मॅनेज जावप कठीण जावपाक लागलें. सो ताका लागून मागीर असो निर्णय घेतलो की आतां पूर्णपणे हातून भितर हें जाता, आनी आतां पर्यंत कशें तरी म्हणजे मॅनेज जाता. हय, आनी फुडें कितें कितें प्लॅन्स आसा. व्हडलो निर्णय आशिल्लो की आपले एक जॉब कितें बिझनेस आसा तो थांबोवन पूर्णपणे ह्या कार्याक व्हांवून घेवप. जरी हे इतले सोशल कॉज आसा, बरी गजाल आसा, सगळ्या समाजा खातीर बरी गजाल आसा, तरी सुद्दां आपलो एक बिझनेस सोडून कोण तरी हे करता म्हटल्यार हे खूपच म्हत्वाचें अशें कार्य आसा. आनी तुमकां म्हाका दिसता खुबशे लोक आतां जोडले गेले आसा, तुमची एक टीम तयार जाला. तर ताकाच जोडून एक विचारपाक सोदता, सेव जी तुमची संस्था आसा ताज्या बद्दल आमकां मातशें थोडें सांगात. म्हणजे एक्चुअली म्हणजे 2008 ते 2013 पर्यंत हांव एनिमल रेस्क्यू स्क्वॉडाचो मेंबर आशिल्लोच, एक्टीव मेंबर आशिल्लो. आनी कशें आशिल्लें की अमृत सिंग सर बिचोले रावल्या कारणान फोंडा किंवा सावथ गोवान तांचो येवप मातशें कमी जातालें डिस्टन्स वायज. सो एक ते तकलेन आशिल्लें की सावथ गोवान अवेरनेस आसत, ट्रेनिंग्स आसत, हें मातशें वाडोवप, ज्या जाग्यार रेस्क्युअर्सूय कमी आसा. आनी दुसरें आमकां एक लक्षांत आयलें अशें की फक्त रेस्क्यू न्ही, पूण अवेरनेस आसत. आमी सुरवातीक मँग्रोव्स क्लिनलिनेस ड्रायव्स केल्ले, स्पेसिफीक मँग्रोव्स हॅबिटेट जे आसा ते आमी फोकस केल्ले आनी तातूंत भितर हें केल्लें. थोडे रिसर्च प्रोजेक्ट्स आमी घेतलेले, म्हणजे ऑटर्स जे उदा म्हणटा आमी, इवन क्रोकोडायल्स मानगी आसा ताजेर रिसर्च आमी केल्लो. लेपर्ड्सांचेर गोवाचे 2004 ते 2014 10 वर्सांचे लेपर्ड रेस्क्यू रिलीज खंय केले, कित्याक लागून जाता, ह्युमन लेपर्ड कॉन्फ्लिक्ट कित्याक जाता, लोकांक वचून मेळप, अशे रिसर्च प्रोजेक्ट. सो अशें जर वेगळ्या वेगळ्या हातून भितर जर काम करतले जाल्यार एनिमल रेस्क्यू स्क्वॉडाचो जो स्कोप आशिल्लो किंवा ताजे जे कितें मोटिव्स आशिल्ले ते तातूंत भितर ते बसनाशिल्ले. सो मागीर आमी ठरयलें की आमी एक वेगळी संस्था स्थापन करुया, ताज्या अंडर म्हणुया किंवा ताज्या बरोबरीन काम करणारी, आनी तातूंतल्यान मागीर आमी हे सगळे कार्यक्रम करपाक लागले. सो ताका आमकां कितें जालें की खंयची संस्था अशें म्हणल्या नंतर आमी सदांच सांगताले की आमी सेव ह्या संस्थे अंडर काम करतात, आनी रेस्क्यू जे आसा आमी एनिमल रेस्क्यू स्क्वॉडा अंडर करता अशें. पूण मागीर कितें जालें की 2013 नंतर जे काम वाडत गेलें ते आतां वेगळ्या वेगळ्या हातून भितर आमची संस्था काम करता अशें. आतां म्हाका एक थोडी वेगळी गजाल हांव विचारूंक पळयता तुमकां की जेन्ना तुमी रेस्क्यू करपाक वता, कोणाच्याय घरांनी, कोणाच्याय वाठारांनी, कोणाच्या एरियान आयिल्लो आसा आनी तुमी धरपाक वता, तेन्ना तुमकां तरेतरेचे अनुभव येता, तरेतरेची म्हणजे लोकांचे बिहेवियर वेगवेगळे तरेचे आसता. कोणी आपण जावन तुमकां तुमी धरलो आनी ताका व्हेलो म्हणून पयशे दिता, कोण दिना, तर तो एक एक्सपिरियन्स कसो आसता? तशें सांगपाचें म्हणजे आमचो पयलींच्यान अशी पॉलिसी आसा, म्हणजे मुद्दो कितें आसा की जेन्ना हांव आतां 2008 स्नेक रेस्क्युअर म्हणून एक्टीव जालो इन फोंडा, तर फोंड्यान अशे स्नेक रेस्क्युअर किंवा कॅचर आशिल्ले जे कितें करताले की बाबा आपूण स्नेक धरता तुमच्या घरान, प्रत्येकाचो रेट आशिल्लो, नागाक 2000 आनी कितें अजगर आसा व्हडलो जाल्यार 3000 5000 अशें. सो दे यूज टू ब्लॅकमेल पीपल पयशा खातीर. सो ह्या सगळे जे कितें काम आसा हेका लोक अशें वायट तरेन पळयताले की बाबा ते धड न्ही, तूं तातूंत पडूं नाका, ते पयशे करपाक लागले. सो ताका रिस्पेक्ट नाशिल्लो. सो म्हाज्या घरान सुद्दां ताका खूब विरोध जालो की बाबा तूं हे फालतू असल्या गोश्टींत पडूं नाका, हेका रिस्पेक्ट ना, लोक गाळी मारता. सो म्हाका ते मागीर म्हणजे ते चॅलेंज आशिल्लें. सो वी स्टार्टेड वीथ दॅट की रेस्क्युअर्स हेज्या खातीर म्हणजे रिस्पेक्ट नाशिल्लो समाजांत. सो ते कशें करचें पडलें. एक तर स्नेक रेस्क्यू आसत, बट जेन्ना आमी रेस्क्यू करता तेन्ना लोकां कडेन उलोवप. आतां लोकांचे बिहेवियर इतले वेगळे वेगळे आसताले की पयलीं सुरवातीक जर तुमी विचार करा जाल्यार लोक आमकां म्हणजे ताका रिस्पेक्ट सोडा सारकें उलय सुद्दां नाशिल्ले, किंवा तांचे पयलींच फोन करून सांगता आमगेर जिवाणें आयला, कितले पयशे ते सांग. सो जेन्ना तांकां हळू कळपाक लागलें की बाबा हे पयशा खातीर काम करिना, अशें जावन म्हणजे ही 10 वर्सां लागलीं आमकां हो चेंज जावपाक अशें. पूण आतां जर तुमी जर एक एग्जाम्पल म्हणून सांगता की फोंड्यान जर रेस्क्यू केलो एक खंयचोय साप, किंवा फोंड्यान जर एक कॉल येता आनी सादारण एक काणकोण किंवा मडगांव सायडीन ज्या जाग्यार रेस्क्युअर्स चड ना, जाल्यार तुमकां लक्षांत येता फरक की लोकांच्या उलोवपान सुद्दां आतां बदल जाल्लो आसा.
आतां दुसरी एक गोष्ट पयशाची आसा की आमी पयशे केन्ना डिमांड करिना खंयच्याच गोष्टीचे, म्हणजे कितलेय पयस जरी असले आमी सांगता की तुमी कितें तुमचे खुशीन दिया नाल्यार पेट्रोलाचे कितें तें समजून दिया. वी डोंट डिमांड, आमी तांकां केन्नाच सांगना. पूण असो अनुभव येता की म्हणजे हांवें खुबशे पळयले की गरीबशे गरीब म्हणजे तथाकथीत जे झोपडीन रावता किंवा ज्यांची आर्थीक परिस्थिती बरी ना अशे लोक आपल्या हातूंतले म्हणजे कितें तरी प्रयत्न करून ते पयशे दिता पेट्रोलाचे. पूण तेच जर तुमी कंपेर केले की व्हडले बंगलो आसत किंवा एक व्हडले अपार्टमेंट आसा चकीत, जाल्यार आयज पर्यंत आमकां अनुभव आसा की ते कांयच दिना. म्हणजे मागले आमी केन्ना मागत ना पूण केन्नाच दिना. म्हणजे सदांच लक्षांत येता की जेका पयशे नासता तेका ती किंमत आसता. म्हणजे आयज पर्यंत म्हाका अशें जालें की एका घरान केरी फोंडा ह्या भागान एका झोपडेनूच भितर एक म्हातारी रावताली आनी तिणें म्हाजे कडेन तिच्या कडेन पयशे आशिल्ले तितले काडून 10 रुपया दिले. म्हणजे आनी तिणें म्हाका सामकें अशें बाबा आपल्या कडेन इतलेच आसा अशें, म्हणजे अशी म्हणजे खूब अनुभव आसा अशे लोकांचे की लोक कशे वागता. म्हणजे पयशेकार आसून सुद्दां हय, दिवपाची आनी तेंची अशे अनुभव आसा की एका गांवान आमी गेल्ले रेस्क्यू करपाक स्नेक आमी गेले आनी थंय मेळूना साप. ते कशेच लोक वचपाक दिना. हांवें म्हणलें तो मेळपाना ना म्हणलें. शेवटी आमी वयर येवन पळयलें आमचे टायर पंक्चर करून दवरिल्ले गाडयांचे आनी अरावंड 25 किलोमिटर. म्हणजे रागूय काडटा. जिवाणें मेळूना हितून आमची चूक ना पूण तो राग काडप एक आसता. म्हणजे अशे दोनूय प्रकारचे अनुभव ह्या हातून आमकां आयिल्ले आसा. आता ही तुमची टीम जाल्या तयार सेव्ह अंडर लोकल टीम आसा तुमची? हय, टीम आमची सादारण 22 जाणांची आसा. लोकल अशें ना, फोंड्यांतले एक 5-6 जण आसा, बार्देस तालुक्यांतले आसा, मडगांव आसा, इवन केपें, काणकोण सगळी कडले आसा. म्हणजे काही कडेन ना अशें, म्हणजे सांगे आनी पेडणे आमचो मातसो हें आसा पूण हळू हळू तयार जाता. म्हणजे एनिमल ज्या जाग्यार आमचे मेंबर्स ना थंय एनिमल रेस्क्यू स्क्वॉड आसा. सो आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे रेस्क्यूअर्स आसा. आता जे तुम्ही म्हणता की आता यंग जनरेशनान मातशी त्याची अवेअरनेस वाढल्या, त्यांची आवड ह्या हितून आसा, तर हे तुमचे अशें तुम्ही केन्ना अशें ऑब्जर्व केला की आमची जी मनशाची एक लायफस्टायल आसा, आमी जे आता उदरगत केल्या, आमची डेव्हलपमेंट जाला, पण ताका लागून हे सगळी जी जनावरां आसा त्यांच्या लायफाक खंय तरी थ्रीट जाला. सो आमचे कितें मिस्टेक जाता की जेणे करून तांकां आमच्या पासून कितें तरी भंय आसा, कितें तरी थ्रीट आसा अशें? ना, हांव तर हो डेव्हलपमेंटूच म्हणिना. दीस इज ऑल कन्स्ट्रक्शन. ओके, सो डेव्हलपमेंट आमच्या दृश्टीन न्हीच. कारण कशें आसा, आत्ताचें डेव्हलपमेंट इट इज अर्बनायझेशन. गांवाचो डेव्हलपमेंट करप म्हणजे कितें की गांव शहरा भशेन करून उडोवप. सो हो ताजो पयलो मुद्दो आसा. आनी तुमी जर पयलींची घरां आसत, खंयचेय आसत, जाल्यार ती नेचर आसत, आसपासची जनावरां, आसपासचे हेज्या कडेन ते जुळवून घेणारी ती घरां, किंवा जो कितें डेव्हलपमेंट म्हणून आशिल्लो तो तेज्या कडेन जुळवून घेणारो आशिल्लो. किंवा जरी डेव्हलपमेंट करपाक जाय जाल्यार बाबा आसा ते जनावरांक कितें तरी ऑप्शन दवरप. म्हणजे कितें तरी गोंयांतलं उदाहरण जर सादें दवरपाचें जाल्यार गांवांत पयलीं कितें करताले, कुळागरां लावपाक जाय जाल्यार दोंगर टेरेसींग करताले, कुळागरां लायता. पूण कुळागराच्या वयर काजी आसताल्यो, काजीच्या वयर थोडेशे जंगल आनी वयर पठार, हे सदांच म्हणजे जे कोमुंदाद जागे आसा, त्या कोमुंदाद जाग्याक हे जे राखीव आशिल्ले जागे. आतां कोमुंदाद म्हणजे बाकी तेजे लिगल गोश्टी आसूं, पूण हे जनावरां खातीर भोंवपाक तांचो स्पेस म्हणून हो सदांच आशिल्लो. सो आमच्या डेव्हलपमेंटान अशें जालें की हेज्या खातीर जागोच ना. तुमी जर पळयलो की आतां रस्तो करपाक जाय जाल्यार फर्स्ट थिंग कितें करतात लोक, आत्ताचे गव्हर्मेंट अशें म्हणना, आमी लोकूय करता, वी आर ऑल्सो देर. घर बांदतलो जाल्यार पयलो गोश्ट करता ते झाड मारता. सो इफ वी डोंट इन्क्लूड दीस इन अवर डेव्हलपमेंट, द डेव्हलपमेंट इज नॉट अ डेव्हलपमेंट अशें म्हाका. सो म्हाका दिसता की इन्क्लुझीव डेव्हलपमेंट म्हणजे कितें तर बाबा हेंकाय आमी आमच्या बरोबरूच आसा. सादी गोश्ट आसा, झाड आसा, तर झाडाकूय आमी ते दवरूनच कशें, इतली टॅक्नॉलॉजी आमच्या कडेन आसा जाल्यार वी कॅन, म्हाका अशें दिसता की ती टॅक्नॉलॉजी वापरून आमी हेंकां सगळ्यांक घेवन फुडें वचूं शकता. दे आर ऑल्सो पार्ट ऑफ इट. आमची जबाबदारी आसा, कारण वी आर युजींग ऑल दीस. आमच्या पयलींच्यान जनावरां आसा, झाडां आसा, सगळें आसा. सो म्हाका अशें दिसता की ती आमची जबाबदारी आसा की आमी तांकां घेवन फुडें वचप, जाल्यारूच ते लॉंग टर्म जातले. नाल्यार ऑलरेडी आतां गोंयांत परिणाम ताचे दिसपाक लागले. म्हणजे ह्युमन वायल्ड लायफ कॉन्फ्लिक्ट आसत, ह्युमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट, हें सगळें, किंवा नेचरा बरोबर जी कितें कॉन्फ्लिक्ट आसा ती दिसपाक लागले अशें म्हाका दिसता. परिणाम तशे दिसता तुमकां? आता ह्या फिल्डान जे कोण नवीन येवपी आसा, म्हणजे थोडे तरणाटे अशे पळयता की आमकांय बीन शिकपाक जाय, आमकांय बीन हितून ट्रेनिंग घेवपाक जाय, तर तांकां तुमी कितें संदेश दिवपाक शकता?
संदेश म्हणजे पयलो गोष्ट आसा की गरज खूब आसा कारण कशें आसा की ह्या फिल्डान चॅलेंजीस खूब आसा सो जितले चॅलेंजीस आहा तितले गरज आसा एक आनी दुसरें म्हणजे कितें की हांव म्हणटा तशें की सगळेच जण कितें साप किंवा प्राणी वाचयणारे जावं शकना हांव कितें म्हणटा की साप वाचयणारो जो आसा ताच्या पेक्षा आमकां जो कॉल करता न्ही ही द पर्सन इज मोर इम्पॉर्टंट तुमी विचार करा की म्हाका जर 5,500 लोकांनी कॉल करूं ना जाल्यार हांव थंय साप वाचोवपाक पावचोच ना सो आय ऑलवेज गिव द क्रेडीट ऑफ ऑल द एनिमल्स सेव्ड टू द कॉलर हू कॉल्स यू हय सो आमकां जबाबदारी अशी आसा की आमचे कॉलर्स आमकां रिस्पॉन्सिबल कॉलर्स वाडोवपाक जाय आतां सुद्दां रस्त्यार जर खंय जखमी जनावर आसलेले लोक रावन कितें तरी करून कोणाक तरी कॉल करता सो दीस कॉलर्स आर व्हेरी इम्पॉर्टंट सो म्हाका दिसता अशे संदेश जर दिवपाक जाय आतांच्या जनरेशनाक तुमी खूब कितें करपाक जाय अशें गरज ना बट इफ यू रिस्पॉन्ड विथ रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी विथ सायंटिफीक अप्रोच इतले सुद्दां जरी केले न्ही जाल्यार खूब म्हणजे जनावर आसत किंवा एकूण पर्यावरण आसत हाजी खूब मदत जावंक शकता सो आमकां रिस्पॉन्ड कशें करप कितें करप हे मागीर फुडले प्रश्न बट एटलीस्ट वी हॅव टू रिस्पॉन्ड ओके अशें म्हाका दिसता एक लास्ट तुमचो प्रश्न हांव घेता ओके खरें तर उलोवण्यासारखें खूब कितें आसा आनी विचारपाक सारकें सुद्दां खूब कितें आसा पण एक आमी वेळेची कमतरता आसा सो गव्हर्मेंटा कडल्यान म्हणजे हे सगळे तुमचे जे काम चालू आसा आता हे कितें तुमचो जॉब असो न्ही तर हे तुमी एक स्वताहून स्विकारलेले अशें एक कार्य आसा सो हितूंतल्यान म्हणजे एक अधिकारी म्हणा गव्हर्मेंटा कडल्यान तुमकां कितें अपेक्षा आसा अशी ह्या क्षेत्रा खातीर म्हणजे म्हाका अशें दिसता की काही गोष्टी आमी गव्हर्मेंटा कडल्यान खूब वर्सां जालीं अपेक्षा करताले काही गोष्टी आमच्यो मान्यय जाल्यो म्हणजे हांवें एक हें केल्लें की स्नेक रेस्क्युअर किंवा वायल्ड लायफ रेस्क्युअर्स जे आसा जे आउटसायड गव्हर्मेंट आसा एनजीओस तांकां कितें तरी रेकॉग्निशन दिवचें पयशे नाका बट रेकॉग्निशन इज इम्पॉर्टंट आनी तें आतां गव्हर्मेंट आमकां म्हणजे दिवपाची तयारी दाखयल्या अशें आतां कशें आसा की अपेक्षा हांव केन्नाच खंयच्याच गव्हर्मेंट आसत खंयच्याच ऑर्गनायजेशन कडल्यान दवरना पूण हांव दवरतना अपेक्षा लोकां कडल्यान दवरता आनी म्हाका अशें दिसता की लोक जर चेंज जाले न्ही विच एवर ऑर वॉट एवर इज द गव्हर्मेंट दे म्हणजे लोक फोर्स जेन्ना करता न्ही गव्हर्मेंटाक ते करचेच पडटा प्रेशरायज अशें न्ही हय म्हणजे एकूण समाजूच बदलता न्ही सो म्हाजी काम करपाची स्टायलूच तशी आसा लोक म्हाका सुद्दां पयलो प्रश्न विचारता गव्हर्मेंटा कडल्यान कितें अपेक्षा सो हांव पयलीं म्हणटा की पयली अपेक्षा म्हाजी लोकां कडल्यान आसा लोक जर बदलले समाज बदललो जाल्यार गव्हर्मेंटाक ते करचेच पडटा सो तशी गव्हर्मेंटा कडल्यान म्हणजे मागण्यो खूब आसा पूण ते बारीक सारीक आसा दे आर नॉट व्हेरी हे बट लोकां कडल्यान खूब अपेक्षा आसा की चेंज जावपाक जाय आनी हय आनी ताजी जबाबदारी आमी घेतलेली आसा म्हणजे लोकांक म्हायती दिवप अवेरनेस दिवप ताज्यांतल्यानूच हळू हळू बदल जातलो अशें म्हाका दिसता चरण बाब तुमचे इतले शेड्यूल इतले व्यस्त आसता केन्नाय कॉल येता खंय वचचें पडटा आनी सामके जीव धोक्यान घालून तुमी सगळे कडेन वता तर इतले व्हडले कार्य तुमचे आसा आनी आयज वेळात वेळ काडून तुमी हांगासर आयलात आनी ही मुलाखत आमी भासाभास करपाक शकली सो ताजे बद्दल आमच्या सगळ्या प्रेक्षकां कडल्यान आनी दूरदर्शनच्या सगळ्या टिमी कडल्यान तुमकां हांव धन्यवाद म्हणटा शुभेच्छा दिता धन्यवाद